फाटल्या पोल्यूशन हमका नका पोल्यूशन हमका नका पोल्यूशन हमका मुरगावच्या एक वोटाचो मुरगावच्या एक वोटाचो आमका नका खबर आसा की हांगा पॉलिटिक्स करू नका, हेवे देवे नाका आमकां मुरगांव वासियांक हे पोल्युशन नाका. सारखें हांव उलयता सारखें तुमकां हे पोल्युशन नाका आमकां. 2001 आनी 2014 तेंच्यांनी अप्रुव्हल दिलें तेन्ना आमचो काँग्रेसीचो गव्हर्नमेंट हांगासर आसलो हँडलिंग करपाक प्रोजेक्ट हँडल करपाक हांगासर ताका परमिशन दिलें. आयज आम्ही समस्त मुरगांवचे नागरिक संकल्प बामणकर आमदार यांच्या नेतृत्वात आम्ही आयज हांगासर आयिल्ले आसा. आम्ही विरोध दर्शयता की जो कोल पोल्युशन हांगा जाता या दोन्ही कंपनी कडल्यान त्याचा आम्ही विरोध करता. फुडल्या फाटी याचो कहर तुमकां परिणाम सहन करचो पडटलो. आमदार संकल्पजी 4 तारखेक आमचं इन्स्पेक्शन जातलें. कितें रिजल्ट कितें? 4 तारखेक आमचें इन्स्पेक्शनाचा रिजल्ट कितें? ते 4 तारखेक इन्स्पेक्शन रिजल्ट सांगले. 4 तारखेक इन्स्पेक्शन इन्स्पेक्शनाचो रिजल्ट कितें आला ते पयलीं विचार आम्ही आमदार असून सुद्धा रुलिंगान असून सुद्धा आयज हो मोर्चा हाडपाची कापासतात दवरला. आणि कित्याक ह्या लोकांक त्रास जावपाक नाका म्हणून आयज लोकांक त्रास जाता तेजो गरजरूच हांव खालची घेवपाना. आनी तुमकां इतलेंच सांगता हो मेमोरंडम तुम्ही सगळ्यांनी जो सायन केला 1,500 लोकांनी जो सायन केलेलो आसा तो आयज हांव ते अडानीचो जो हांगा भूषण म्हणून तेंचो हेड तेंचो मेन जो आसा तो ना तेजो बापूय एक्सपायर जाल्या कारणान तो कलकत्ता आसा. सो ताणें आपले दुसरो हेड तेंचो इन्चार्ज आसा तेका धाडलेलो भूषणाक. सो तेजे कडेन तुमच्या सगळ्यांच्या वाटेन हांव मेमोरंडम दिता. ते तो वास जो येता पळय तो बंद जावपाक जाय हे डायरेक्ट सांगात ताका तुम्ही. हिंदी में बोलता हूं मैं आपको. सगळ्यांक हांव आजचे मुरगांवच्या लोकांचे स्पेशली आमचे सडा जेटी बोगदा रुमडावाडा यांचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. कितें जे हजारांनी हे लोक भायर सोडून इतले व्हड संख्येन ते हांगा हे मोर्चाक येयले. कित्याक आयज खरेंच आख्ख्या सड्याचेर जो आयज एक वायट तरेचो जो वास येवपाक लागलेलो आसा आनी जे सगळ्यांचो म्हणणें आसा की कोलाक लागून येवपाक लागलेलो आसा. आनी हे कोलाक लागून जो वास येता तो खरेंच अनबेरेबल, खूब त्रास जाता. आमकां हो दिसता कित्याक आयज आमी आमदार आसल्या कारणान जे सत्य आसा ते सत्य, कित्याक वास येता तो येता आनी हेजें पोल्युशन जाता. तेज्या लागून हांव आमदार आसलो सुद्दां गव्हर्मेंटान आसलो रुलींग आसलो आयज कोणी जर कसलें एक वायट काम करता जाल्यार ते आमी रुलिंगेन आसून सुद्दां जाल्यार ते बाबा स्टॉप करपाचें ही खंय तरी म्हाका दिसली की बाबा ही आमची परीक्षा आसा. तेज्या लागून आयज आमी हांगा भायर सरलेले आसा. हांव खरेंच आभारी आसा आमचे SDMचे डेप्युटी कलेक्टराचे. कितें 4 तारखेक ह्याच म्हयन्याच्या जेन्ना आमी ताका सांगलें कितें असो असो तो वास येवपाक लागलेलो आसा जाल्यार ताणें इमिजिएटली सगळ्यांची मिटींग आपयली. JSW आमचे अडानीची, MPAची, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, पुलीस डिपार्टमेंट सगळ्यांची. आणि त्याच राती कडेन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केले, सर्वे केले आणि तेंच्यांनी रिपोर्टूय सबमीट केलेलो आसा आपलो कितें बाबा हे जेन्युइन आसा म्हणून, हो वास येता म्हणून, हो स्मेल येता म्हणून. आणि हे रिपोर्टाचेरूय तेंच्यांनी मेन्शन केलेलें आसा. बट तेज्या उपरांत अजून पर्यंत आता 4 तारखेक जावन 6 तारखेक जेन्ना रिपोर्ट येयला, आयज आमी 11 तारखेक आसा, अजुनूय तो वास वचना. आणि आयज आमी एक सगळे जाण पिसफुली हो जो लोक आयज भायर सरला सगळो पिसफूल मार्च करून आमी हांगा येयलेलो आसा. आयज अडानीचो मनीस जो आसा, जोंचो हेड आसा हांगा कोण तो भूषण म्हणून, तेजे कडेन आमी मेमोरंडम सबमीट केलेलो आसा.
जे आमचे सगळे सड्याकार भावांनी आख्या मुरगांवच्या लोकांनी 1,500 लोकांनी तेजेर सायनी मारलेली आसा. ते 1,500 सायनी मारलेली आमी ताका मेमोरंडम दिलेलो आसा. आनीकूय भरपूर लोक आसा जेंचे कडेन आमी पावूना सायनी मारपाक. अशें पळोवपाक गेल्यार आमचे मुरगांवचे 20,000चे लोक 20,000य सायन मारपाक तयार आसतले. कोणाकूच असो नाका कितें बाबा नाका. बट हेजेरूच जशें सगळ्यांनी आयज उलयलां थोडे जाण पॉलिटिक्स करपाक लागलेले आसा. हांव कितें म्हणटा हे कोलाचेर तरी करुया नाका. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसलेलो जेन्ना हांव आमदार नासलो गेली म्हाका दिसता 8 वर्सां आमदार जावच्या पयलीं तेन्नाच्यान जो कोलाक लागून आमी झगडटाले उलयताले ते आयज पर्यंत आमी कोलाक लागून उलयता. आयज तुमी सगळ्यांक खबर आसतलें इतली आयज म्हाका 4 वर्सां आमदार म्हणून जालें. 4 सेशनां आमची असेंब्लीन जाली. जे मेन मनसून सेशन आसा आनी दुसरें सेशन आसता ते तशीच 2-2 धरलेल्या वर्साक जाल्यार 8 जाली. एक सुद्दां म्हजें सेशन अशें आसपाना असेंब्लीन जो हांव एक कोला बाबतीन उलोवना. एवरी टायम हांव असेंब्लीन एक कोला बाबतीन उलयलेलो आसा. हे सगळ्यांक खबर आसा. कोणूच म्हाका म्हणूंक शकना की हांव असेंब्लीन कोलाक लागून उलोवना म्हणून. कित्याक थोडे बिश्टे एलिगेशन करता की हांव असेंब्लीन उलयना रस्त्यार उलयता म्हणून. एवरी टायम हांव उलयलेलो आसा कित्याक हो लोकांचो इश्यू आनी हेन फुडें सुद्दां हांव असेंब्लीन उलयतलो. आनी आयज जेन्ना गरज पडली तेन्ना रस्त्यारूय देंवन दाखयलेलें आसा आमच्या सगळ्यांक लोकांक घेवन वांगडा. सो अशें न्हू कितें लोक कितें एलिगेशन आयज लोक न्हिदोन उठून झोपी गेलेला जागा जाला म्हणटा पळय तशे लोक जागे जाल्लेले आसा. कित्याक फक्त इलेक्शन लागीं पावला म्हणून. आनी इलेक्शन लागीं पावल्या कारणान हे लोक आतां जेन्ना स्वता तो 15 वर्सां आमदार आसलेलो 10 वर्सां तो मंत्री आसलेलो तेन्ना केन्नाच तेणें हे कोयशाच्या बाबतीन उलोवना. वयल्यान तुमी तेजे पयलींचे व्हिडिओ आयका. सदांच तेणें कोयशाक सपोर्ट केल्लो आसा. सदांच कितें म्हणटलो एमपीडी नाल्यार काबार जातली, पेन्शनर काबार जातले, वर्कर्स काबार जातले. तेज्या लागून गोळ म्हणटा कोळ म्हणटा तो गरजेचो. तेच प्रमाणे डेल्टा जी थंय चलता जाल्यार हो डेल्टा येदो व्हडलो कोला पेक्षा डेंजरस बॉक्सायट थंय हाडटा. आनी तेजें पोल्युशन कितलें जाता. आनी हो डेल्टाच्या फाटल्यान कोण आसा हो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. म्हाका सांगपाची गरज ना. त्याच प्रमाणे बिझनस जो पोर्टान करतालो जो स्ट्युडोरिंग करतालो खंयच्या नांवान करतालो MN कन्स्ट्रक्शनाच्या नांवान स्ट्युडोरिंग लिस्ट काडा. म्हाजे कडेन लिस्ट आसा तुमकां पयलीं खबर आसा ऑनलायनूय मेळटा. कोण बिझनस करता कोणाचो स्वार्थ आसा पोर्टान जाल्यार म्हाजो कितें स्वार्थ आसा एकट्यान कोणेन सांगचो. एक म्हाका पॉयंट आउट करून दाखय बाबा हांव कसलो बिझनस करता फाल्यांच हांव रिजायन जावपाक रेडी आसा जर कोणेन हे प्रूफ करून दाखयलेलें. आमचो कसलो पर्सनल स्वार्थ म्हणटा तो पोर्टान ना कोणाचें लेन देन आसता आमच्या पोर्टान. हांव कोणा कडेन रावन सांगूंक शकता की बाबा आमचे कसले लेन देन ना. कित्याक हांव म्हाज्या लोकांक केन्नाच खंयसर कोणाच्या फुड्यान भावपाक दिवपाना आनी हांव स्वता केन्ना कोणाच्या फुड्यान भावपाना. हे जिंदाल जावं नाल्यार अडानी जावं म्हाका ते पडलेले ना. म्हाका जर कोणाच्या फुड्यान हांव कोणाक देवता मानता देव मानतालो ही म्हजी मुरगांवची जनता. हेंच्या फुड्यान हांव बँड जातलो हेंच्या फुड्यान हांव भाव दवरतालो बट हेंच्या फुड्यान केन्नाच जावपाना. आनी हे जे एलिगेशन करता हांव वालोर दिता आमचे एक्टिविस्टाक सुरेश नायकाक आमचो सातान बाब जे हांगा मुद्दाम येयले आयज येयले ते स्वता जावन येयलेले आसा ते. आयज हांव तसोच म्हणटालो म्हाका दिसलेले सदांच म्हाका म्हणटालो आमदारान फुडाकार घेवंक जाय आमदारान फुडाकार घेवंक जाय आमी रेडी आसा जॉयन जावपाक. आयज खंय गेले ते सगळे लोक. म्हणल्यार तुमी पॉलिटिक्स करपाक सोदता. एवरी बारीक कारणांक पॉलिटिक्स. तांकां म्हाज्या बाबतीन कसलोच चार्ज करपाक स्ट्रॉंग चार्ज करपाक मेळना. ना कसले करप्शना भितर आमी ना कसले वायट भितर ना या कोणाचें वायट करूना. सो तांकां फक्त निमीत मेळटा पळय ते धरून रावता. खंयचे फॉर्म्युला 4 हेज्या फाटल्यान जो एक बरो स्पोर्ट्स आसलेलो आयज पेडणेकारांक वालोर आयज थंयसर जाता. आमी चुकले वायट दिसता. आयज आमचे टॅक्सी भाव आनी लोक हांगा जोडपाचे 4 पयशे आयज तांकां ती जोड गेली ह्या लोकांक लागून. आयज खंयचे ते अभंग रिपोस्ट म्हणून कितें जालें खंय हांवें धांवन येयले खंय. अरे उड सूट म्हाजेर तुमी म्हाजे कडेन एकदां तरी येयला रे सांगपाक. हेंच्यांनी एकदां तरी येयला. हेंच्यांनी नरकासूर बंद केला तो गेलो आमचो गणपती पुलीस स्टेशनार दवरलेलो ते विसरले. आमचो गणपती पुलीस स्टेशनार दवरली मरे. कितली वर्सां दवरली 2 वर्सां उरलो मरे. आमी आमदार जावन तो विसर्जन केला मरे. आमी असले कोणाचे वायट करूना. केन्ना आमी देवाक खंयच्या पुलीस स्टेशनार दवरुना खंयची देवळां बंद करूना खंयचो मुरगांवचा राजाचो मंडप मोडपाक काडूना. असले केन्नाच वायट कार्य करूना. ह्या खंयच्याच मुरगांवान कोणेनूय सांगचे कोणाचें घर आयज पर्यंत कोणे आमी स्टॉप केलेलें आसता काय म्हणून.
आयज पर्यंत एक घर म्हणटा ते स्टॉप नाहीत मुरगांवात. सगळे जाण म्हणटा केन्नाच कोण तो म्हाजो ऑपोजिशन जावं म्हाजो बरो मागपी जावं नाल्यार कोणी आसूं सगळ्यांक फूल फ्रिडम आसा. सगळे लोक एकामेका कडेन बऱ्या भाशेन उलोवन फ्रिडम आसा. पयलीं रोज सर्कल ग्राउंडाचेर खेळपाक सुद्दां भुरगे भियाताले. लोकांच्या आर्थीक वयपाक भियाताले खंय बी सांगता. सो अशी परिस्थिती आसली ती हांवें सगळ्यांक पयलीं म्हाका दिसता हांवें हो स्टेटमेंट केलेलो फ्रिडम दिल्लो आसा. आनी हो मुरगांवा भितर जेन्ना हांव आमदार जालो 2022 तेन्ना हो इंडिपेंडंट मेळ्ळो मुरगांवच्या लोकांक. आयज पोल्युशन खंय तरी कंट्रोल करपाचो हो म्हाजो प्रयत्न आसा. म्हाजो मॅनिफेस्टो काडून पळया. हांवें केन्नाच म्हणूना कितें कोल हांव बंद करतलो. तेज्या भितर मॅनिफेस्टोन म्हाजें आसा आमी पोल्युशन कंट्रोल करतले. कित्याक आयज त्या टायमाचेर आमचेच लोक जे युनियनान आसलेले हे येवन म्हाका मेळ्ळे कित्याक आमकां हो कोल आमी हेजेर पोट भरता. आयज हांव रेडी आसा कोल काडपाक. आयज फुडाकार ह्या युनियना भितर हे एमपीडीच्या भितर लोकांनी घेवपाची गरज आसा. आयज एमपीए फूल प्रायवेटायज करपाक लागलेले आसा. आयज एक सुद्दां आमचो डॉग म्हणटा तो बथ म्हणटा तो उरलेलो ना आमच्या लोकांकडे. फूल प्रायवेटायज जाय. लास्ट 2 उरलेले ते सुद्दां डेल्टाक दिले प्रायवेटायज केले. सो आयज अशी परिस्थिती आसा आनी हो पोल्युशन कंट्रोल करपाक लागून हांव म्हाजो 100% प्रयत्न करीत आसा. तेज्या लागून डोम घालपाचे आमी फुडाकार घेतला तो आयज जाल्लो आसा. आयज विंडशील्ड घालता. आयज आमचो जो ट्राफीक जो सड्या वयरसून वयतालो वास्को सिटीनसून वयतालो तो आयज आमचो गव्हर्मेंटान फ्लायओव्हर बांदल्या कारणान तो डायरेक्ट डायवर्ट जावन वर्नापुरीसून वयपाक लागलेलो. सो अशी कितले तरी प्रिकॉशन घेवपाचो म्हाजो प्रयत्न हांवें केल्लो आसा आनी हे म्हाजें चालूच आसा. अडानीकूय आमी सांगलेलें आसा आनी अडानीन आमकां एश्युरन्स दिले आसा तेवूय डोम बांदपाचें आसा. आमदार जावन 4 वर्सां जाला. लोकांनी हांगा 15 वर्सां काडली तेन्ना कोलाच्या बाबतींत कांयच उलोवना. आतां झोपी गेलेला जागा जाला आनी आयज ते म्हणटा कोल आमी काडुया. कोल केन्ना काडटलो जेन्ना तुमी लोकांनी आपल्याक सपोर्ट करूंक जाय. तुमी या आपल्या कडेन तेन्ना आमी करुया. म्हणल्यार ती कितें आयती पोळी भाजून खावपाक सोदता हे चालू आसा. सो हांव तेज्या बाबतींत चड उलोवपाक उलयना. आयज आमी मेमोरंडम दिला आनी हांव तुमकां सगळ्यांक उतर दिता. मेमोरंडम दिला तेजेर हांवें मेन्शनूय केला आनी तांकां सांगलावूय. चडांत चड 3 दिसाचो टायम दिला. 3 दिसाचो टायम दिला. 3 दिसां भितर जर हे पोल्युशन हो वास जर हे कंट्रोल करना जाल्यार हांव तुमकां सांगता जो तुमकां आयज हांवें आडयला भितर घुसपाक फुडल्या 3 दिसां भितर आमी भितर घुसतले. भितर घुसतले. भितर घुसून आमी तो बंद करुया. आमी तो बंद करुया. तुमकां हांव खऱ्यांनी सांगता जर हे 3 दिसां भितर हे करना तुमकां सगळ्यांक फ्रिडम दिता. भितर घुसूया आनी आमी वचून बंद करुया. मी आसा सगळी जाण आनी उलोवपाक खूब आसा. इतलेंच हांव उलोवपाक सोदतां आनी परत एकदां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. तुमी इतले व्हड संख्येन हांगा येयलेले आसा सगळ्यांक. त्याच प्रमाणे आमचे पुलीस हांगा येयले आसा. डीवायएसपी आसा, पीआय आसा, आमचे पीआयसी आसा, आमचे डेप्युटी कलेक्टर हांगा येयले आसा, आमचो चेअरपर्सन बाब गिरीश बोरकर, डॉक्टर धर्मेंद्र दीपक नायक, संतोष केरकर, आमचे एक्टिव्हिस्ट सुरेश बाब, सातान प्रसाद, जयंत जाधव सगळे आमचे मुरगांवचे आमचो मंडळ अध्यक्ष सगळे जाण तुमकां खरेंच हांव मनान काळजांतसून तुमकां धन्यवाद म्हणटा. आनी जर हो वास बंद जावना 3 दिसां भितर जाल्यार आमी भितर घुसतले ह्या शेटकांनी आख्ख्या तुमच्या लोकांच्या फुडें हांव तांकां दिता. एज्युकेशन आमकां जेन्ना आमदारान काल आपयलो आमी आयज येयले खंय तरी बऱ्या कोसाक जेन्ना आमकां आमदारान आपयलो खंय तरी पोल्युशन कंट्रोल ना आनी खंय तरी वास मारता. ही खरी गजाल वास मारता पण तो वास खंय मारता म्हणून आमी आयज तांकां मेमोरंडम दिवपाक येयलेले आनी आमदारान जशें उलयले 3 दिसाचो टायम दिला नाजाल्यार ते गेट मोडून पासून भितर वचूंक शकता बी लोकांक आमच्या घेवन. पण हांव आमच्या एज अ चेअरपर्सन हांव एक ताबडतोब एक स्पेशल मिटींग घेवन हेच्या बद्दल हांव सगळ्या कावन्सिलरांक सांगता आमी सगळे एकजूट रावन आमच्या आमदारांक आनी आमच्या दोगांय बाकीच्या एमएलएंक कित्याक एमएलए म्हाका तिवूय लागतात पूण सगळ्यांक घेवन तर आमी एज्युकेट केले जाल्यार खंय तरी हेची सुटका जातली. कळ्ळें न्हू. खंयच्याच जाग्याचेर आमी पॉलिटिक्स करूं नाका. आमी सगळे एकत्र रावया. कोणी असो तो ताका सपोर्ट करुया. इलेक्शनाचे हें पळय नाका. इलेक्शनां येतली वयतली हांवें आतांच सांगला
आमी सगळे एकठांय रावया आनी हे जेन्ना कोल पोल्युशन जेन्ना आमचे कंट्रोल जातले तेन्ना आमकां खंय तरी लोकांक तरी बाबा बरी साथ दिवपाक मेळटली. इतल्या चड आनी काय उलयना. आमी हांगा कित्याक जमलेले आहा पळय ते आयज आमी कोल पोल्युशन जाता कारणाक लागून आमी हांगा मेमोरंडम दिवपाक येयलेले आसा आनी हे मेमोरंडम दिवपाक लागून आमकां आमच्या मुरगांवच्या आमदारान स्पेशली इन्वायट केले, म्हाका चेअरपर्सन आनी कावन्सिलराक इन्वायट केले म्हणून आमी हांगा येयले आनी मेमोरंडम आमी ताका दिवपाक येयलेले आसा. आयज आमी ज्या फोर्सान येयलेले आसा त्या फोर्सान तुमकां पळोवंक शकता की आमी एनी टायम फोडून भितर वचूंक शकतले. भितर तेंच्यांनी एक सेक्युरिटी गार्ड बी अहे दवरलेले आसा, काडून दवरलेले आसा. पूण तुमकां सांगूंक सोदता हांव ह्या मेमोरंडमान ह्या एज्युकेशनान ते क्लियर 3 दीस दिल्लेले आसा. क्लियर 3 दिसान समज जायना जाल्यार तिसऱ्या दिसा आमी हांगा सगळ्यांनी येतले आनी तुमच्या माध्यमांतसून हांव आव्हान करता, रिक्वेस्ट करता जे कालूय जे कोणी प्रोटेस्ट केलेलो तेंच्यांनी हांगा येवपाचो आनी हेका आमी स्वतावन वचून बंद करपाक जाय. रिक्वेस्ट करता तुमी जॉईन जायात ना जाल्यार हांगा जावचें ना, युनायटेड आसपाक जाय. चड काय सांगिना, आमी मुद्दम येयलेले जशें चेअरपर्सन सांगला आमी रेजोल्युशन घेतले आनी कितें आहा तेका उलयतले. तांणी एक मेमोरंडम सबमीट केला अडानी कंपनीक आनी दे हॅव गिवन अ डेडलायन ऑफ 3 days टायम आनी एज अ गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी तांणी आमकांय एक मेमोरंडम सबमीट केला तो आमी वी वील फॉरवर्ड इट टू अवर हायर ऑथॉरिटीज. थँक्यू सर.